मगळा बाप्पा सर्ग आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रस्त्यांच्या रस्त्नारा तुवें आमच्या वय दाखयलेल्या त्या अपार काकुळते पासो बाप्पा तुका आमी काळज जाणता हांव नरकां दिता बाप्पा बाप्पा तूं एकलोच देव जावन आसाय करो देव नीज देव पवित्र देव भगवंत देव परिशुद्ध देव जावन आसाय बाप्पा तुज्या की वर्तो दुसरो देव ना सर्गार आनी पृथ्वेर तूं एकलोच देव करो देव नीज देव पवित्र देव आनी जें कितें सर्गार आसा आनी जें कितें पृथ्वेर आसा बापा तें सगळें तुजें जावन आसा ओडवीक वैभव प्रताप महिमा रजवडकी बापा सगळी तुजी जावन आसा बापा त्या पासून तूं हांव तुका अर्गां दितां वै बापा तूं मोगान तूं भरलाय कुरपेन तूं भरलाय धयेन तूं भरलाय काकुळतेन भरलाय त्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना बापा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तूं आमच्या लागीं आजुनूय उलोवन आसाय त्या पासून हांव तुका अर्गां दितां वय ह्या वेळार प्रत्येक तरान तुका अर्गां दिता आयज सव 9 दीस बागे दीस पळोवचे बाग आमकां सगळ्यांक कितें तुवें फावो केलें आनी आमकां आमच्या वाटेर राखच्या खातीर आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें दण बरी भद्रती दिवन तुवें आमकां सुरक्षीत तरान तुवें आमकां हांगा आपूण हाडल्या खातीर बापा तुका आमी काळजांत हांव तुका आमी अर्गां दितां बापा वय बापा आमी तुजीं भुरगीं ह्या वेळार तुज्या पांया तळा आयल्या सकाळ तावन सांज पर्यंत तुज्या पांया तळा बसून तुजें उतार आयकोवच्या खातीर देखून ह्या वेळार तुजें उतार आयकूंक येता आसतना वय तुजें उतार कितलें पवित्र कितलें परिशुद्ध कितलें नितळ म्हूण तुज्या उतरा मुखान तुवें आमकां कळीत केलें तेंचो उतार आमकां भेंडटा दुता तिदविता बेश्टयता आनी सारके जिणेचे तरबेती ते आमकां दिता देखून ह्या वेळार तेंचो उतार आमी आयकूंक येता आसतना ह्या वेळार आमी हांगा असले हर एकल्यांचें आमचें मोहन आनी आमचें काळीज तें तुज्या उतरां तें तूं व्हड बापा ह्या वेळार कसलीच अडखळ आमकां येनाशें आमचें तें असलें आळसाय न्हीद जेम हें सगळें तूं कान उडय बापा आनी तुजें उतार कालतेपणान बसून आयकूंक हांगा असल्या हर एकल्यांक तेच तुज्या पवित्रत्वाच्या प्रेरणान तूं बरं तितलेंच न्हय बापा म्हाकाय उलोवंक धैर्य दी तेच तुज्या पवित्रत्वाच्या प्रेरणान जें कितें पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात्र उसारूंक हें तोंड हें वोंट हें जीप हें उगड म्हण आनी म्हज्या उतरां म्हाका ह्या उतरां म्हाका सदांच तुका महिमा जावन दी म्हण तुज्या लागीं मागता बापा हें मागणें करता बापा तुज्या एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 मगचें कशें आसा तुमी सगळीं देवाच्या दयेन आमी सगळीं कशें आसा बरीं आसा न्ही वय आतां ही शिकवणू ह्या गिता मुखांतर आमी सुरू करया शांती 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 सर्गीच्या राजांत हांव ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजांत हांव ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रत्मो शांती दिता शांती तुका मेळटा देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रत्मो शांती दिता शांती तुका मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजांत हांव ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा महिमा दिया देवा बापाक महिमा दिया जेजू क्रिस्ता महिमा दिया पवित्रत्म्याक शांती तुमकां मेळटा महिमा दिया देवा बापाक महिमा दिया जेजू क्रिस्त महिमा दिया पवित्रत्म्याक शांती तुमकां मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजांत हांव ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा उतारताचे मानून घेया कुशीताची स्वीकार करा मोगांताचो पाटलाव कर शांती तुमकां मेळटा उतारताचे मानून घेया कुशीताची स्वीकार करा मोगांताचो पाटलाव कर शांती तुमकां मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजांत हांव ती वाळटा
शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळटा शांती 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 सर्गींच्या राजांत ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पायांतळा मेळटा. जाली सकाळींची शिकून आयची कित्याक पात्र्यापान सगळे खंयच्यान बरयलां ह्या शिकवणीचो सारांश खंय आसा सगळे कोण शांती कोण ते आमकां जेजू क्रिस्तांत हांव न्हू आमकां शांती मेळटा न्ही म्हाका न्हू वय पळया देखून धन्य देवाक आमी अर्गां दिया गे अर्गां तुका देव बाप्पा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्रत्म्या वंदन तुका देव बाप्पा वंदन तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्रत्म्या हालेलुया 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 मोगाचें न्हू वय ही शांती ही समाधान ह्या कोंकणींत आमी म्हणटा शांती आनी समाधान हे दोनी एकच शब्द न्ही शांती इंग्लिशान कितें म्हणटा आमी पीस आमी म्हणटा पूण इंग्लीश कोंकणींत आनी शांती वा समाधान आमकां मेळटा पळया मोगाचें न्हू निजायकी ही खरी शांती ही खंय आसा निजायकी खरी शांती पळया एक काणी एक ल्हानशी एक राय आसलो आनी त्या रायान एक कॉम्पिटिशन दवरलें कॉम्पिटिशन म्हळ्यार तुमी आयकलां जावंक पुरो ती स्टोरी कॉम्पिटिशन दवरलें खंय आनी कितें कॉम्पिटिशन म्हळ्यार एक आर्ट बरें एक कितें करूंक सोडूंक एक पेंटींग बरें एक पेंटींग करी जे म्हूण व्हडल्यान एक एनावन्स केलें आनी कॉम्पिटिशन दवरलें आनी ताका एक कितें दवरलें प्रायजी दवरलें इनामी ताका दवरलें आनी आशिल्ले सगळ्या देशाचे व्हडले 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 कोण पेंटर्स कितें म्हणटा इंग्लिशान आर्टिस्ट न्ही व्हडले व्हडले आर्टिस्ट पेंटर्स पुरो आयले आनी रायान सांगलें न्ही बरें इनाम मेळटा लागीं लागीं 1 करोड मिसर तांकां इनाम दवरलें आनी त्या पेंटिंगांत म्हाका कितें दिसून येजें म्हळ्यार निज शांती खरी शांती त्या पिंतुरान तुमी कितें चित्र आयलां या तुमी कितें पिंतूर तें सोडयलां त्या पिंतुरांत म्हाका कितें दिसून येजें खरी एक शांती निज शांती म्हाका तातूंत दिसून येजे म्हणून ताणें तें सांगलें तशें तुमी एक पिंतूर चिंत्रायजे म्हूण ताणें सांगलें आसले बऱ्या बऱ्या आर्टिस्टांनी बरें बरें कितें आसा पळय बऱ्यांतलें बरें बऱ्यांतलें बरें तांणी पिंतूर तांणी सोडयलें आनी सोडोवन कोणा मुखार हाडलें राया मुखार हाडलें आनी रायान पळयलें मस्तू कितलो व्हडलो व्हडलो आर्टिस्ट सगळे आयले आनी सकड अन्न कोणाक दिलें तें रायाक अन्न आनी दिलें आनी रायान कितें केलें तातूंत मस्त आसलें सिलेक्ट करचें न्ही पुरो ओटूक जाता ना तातूंत आसलें रायान 100 तातूंत पळोवन कितें काडलें बरीं आसलीं तातूंत ताका कितें जाल्लें विंसून काडलें कित्याक म्हळ्यार विंसून काडलीं सगळीं विंसून काडूंक जायना तातूंत विंसून काडलीं आनी तांतलीं थोडीं आनीकी रायाक मेसवाल्ली रायाक मानवाल्ली ताणें विंसून काडली सगळ्यांनी बरें बरें सोडयलें देखून कशें सोडयलें म्हळ्यार सगळी सिनरी न्ही कूल कितें दर्यो जावं दी आनी कितें सुकणीं जावं दी बरें करून उपतात शांतीन उपतात वा रूख कितलें बरें करून शांतीन आसात दर्यो न्हंयो न्ही व्हड पावस हें पुरा कितें व्हड मळब आनी पुरा बरें करून तांणी चित्रान केलें तांकां कशें भोगता शांती म्हणटा आसतना आमकां कळीत आसता न्ही कितें आसता कूल कूल आसता समाधान आसता आनी तसलें चित्रां म्हळ्यार पिंतूर तांणी सोडयलें आनी रायाक पळयलें आनी रायान पळयलें सगळें पळयलें आनी तातूंत रायान एक विंसून काडलें आनी तांच्या मुखार ताणें दाखयलें रायाक मानवाल्लें तें विंसून काडलें आनी तांच्या मुखार तांणी दाखयलें आनी तातूंत तें पिंतुरान कितें आसलें म्हळ्यार एक तराचें एक वादळ न्ही एक कशें आसलें चित्रान म्हळ्यार दर्यो उसांबळ वादळ न्ही रूख झाडां कितें जातात फुल कितें कितें कळटा आमकां वारें पावस येतना कशें आसता हलतात दलतात हें जगळून हें गडगडो वारें पावस हें सगळें एक तराचें विद्रूप म्हणल्यार बरें कितें हें बाय मिस्टेक ताणें सोडयलां गी एक गरी आसलें तें हें बाय मिस्टेक सोडयलां गी म्हूण लोक सकट विस्मीत जावंक पावलो हें कित्याक रायान विंसून काडलें पिंतूर आच्छा की बरीं बरीं सोडयलां कित्याक हें कित्याक रायान विंसून काडलें पिंतूर म्हणटा आसतना चुकून म्हण आनी सोडयलां गी ह्या बाय मिस्टेक जावन म्हण सोडयलां गी म्हूण चिंतून पळयत आसतना आमकां कितें दिसून येता कित्याक तें विंसून काडलें कित्याक म्हळ्यार
तेस तें एक घरी आसलें आनी तेस घरांत एक ल्हानशा एका जनेलांत एक सुकणें एकल्या आवय आपल्या पिलांक खाण दिवन आसलें. कितें दिवन आसलें? खाण दिवन आसलें. पळया मोगाचेर हांगा आमकां कितें दिसून येता? आमकां ह्या चित्रांत ह्या पिंतुरांत कितें दिसून येता? बोवारी सगळें गडगडो, वारें, पावस, वादळ ने शांत ना, वातावरण शांत ना. बोवारी सगळें हें जावनूच दोळ्या मुखार जाता. पूण एक सुकणें पळया आपल्या आवयक आपल्या पिलां आनी आपल्या आवय आपल्या पिलांक शांतीन कांय टेन्शन नासतना बरेंकन खाण खावन आसा मोगाचें. पळया हातूंत आमकां एक लिसांव आसा गी ना? आमकां हातूंत लिसांव आसा मोगाचें. जेन्ना आमचे बोवारी आमचे भोंवतणी जावंक पुरो आमकां सगळें कितेंय मेळोंक पुरो, अपमान, निंदा, अवमान, कश्ट कितेंय आमकां मेळोंक पुरो, आमच्या बोवारी वेडो घालूंक पुरो मोगाचें. हें कितेंय आसल्यार जर तर त्या अनवरांत, त्या विघ्नांत, त्या कश्टांत, त्या दुखांत, त्या सलवणींत जर तर तूं शांतींत आसाय, संतोशान आसाय, ही जावन समाधानेन आसाय जाल्यार ही जावन आसा खरी शांती. वय की न्ही? खंडीत मोगाचें ही जावन आसा खरी शांती. तर ही शांती म्हाका आनी तुका कोण दिवंक शकता? तो एकलो मात्र मोगाचें. ताचे लागीं मात्र ही शांती आसा मोगाचें. संवसारांत आमी भोंवून गेल्यार सगळो संवसार आमी बोवाडो मारून गेल्यार, हातांत करोडाकाटलो दुडू व्हरून गेल्यार ही शांती, हें समाधान आमकां मोलाक घेवंक जाता गे. दुडू कितलेय तुज्या लागीं आसूंक पुरो, पूण ही सर्गींची ग्रेस्तकाय म्हाका आनी तुका ही समाधान म्हणली उर्ती ग्रेस्तकाय आमकां जोडूंक जाता गे? बिलकुल जायना मोगाचें. ही शांती खंय वचून आमकां जावंक पुरो हो संवसार आमकां शांती समाधान दिता. तात्कालीक क्षणीक न्ही जायतो लोक शांती शांती विल्ला म्हूण घर आसता, पूण भितर शांती आसना मोगाचें. जायतो लोक आमी थंय या पार्काक या, मोत सगळी इराड जाला, पाड जाला, थंय वचून इल्ली शांती कांय मेळोंक पुरो. टेम्पररी आमकां मेळटा गे ना? टेम्पररी आमकां मेळटा मोगाचें. पूण मेळ्ळ्यार फाटी येताना तेंस इराराय, तेंस कंत, तेंस दूख मोगाचें. पूण संवसार समाधान हें दिवंक खंडीत सकना मोगाचें. संवसारार ना. देखून पळया आज ही कोण आतां आमी आपणायत, कोण आतां आमी जोडयेत, कोण आमकां दिता ही शांती म्हूण देवाच्या उतरा मुखांतर आमी पळया गे. पळया देवाचें उतर तर आतां कितें सांगता म्हूण आमी पळयया. जो आमच्या शुभ वर्तमानाक आमी या अध्याय 14 वळू 20 आनी 7 आमी काडया. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोवचेय नाका. पळया जेजू कितें सांगता? समाधान समाधान हांव तुमचें थंय दवरून वेता. पळया ही उतरां जेजून कोणाक सांगली? शिसांक सांगली न्ही. शिसांक सांगली. कित्याक जेजू ही उतरां शिसांक सांगता? कित्याक म्हळ्यार जेजूचो वेळ निर्धारीत वेळ लागीं आयिल्लो लागीं आयिल्लो. देखून जेजू कितें करता? जेजू कोणा तावन खंय तावन आयिल्लो? बापा तावन आयिल्लो न्ही. बापा तावन तो आयिल्लो. देखून बापा सरशीन ताका वचोंक आसा. बापा सरशीन ताका वचोंक आसा आनी बापाची खुशी करूंक तो म्हण आयिल्लो. बापाची खुशी करूंक तो आयिल्लो आनी जेजू बापा सरशीन वचोंक आसा मोगाचें. आनी बापा सरशीन वचोंक आशिल्ल्या वेळार हे कोण खंतीन बुडतात? शीस खंतीन बुडतात, दुखान ते बुडतात मोगाचें. कित्याक? ते नीज वय की न्ही, ते सहज. कित्याक? जेजू आमच्या संगत आसतना ना, जेजू तांच्या संगत आसलो. जेजू तांच्या संगत आशिल्ल्या वेळार शिशांक आतां टेन्शन. आतां कित्याक? जेजू बरो जाणा. जेजून पयल्यान तांकां सांगलां. शिशांक आतां कितें आतां? टेन्शन. जेजून देखून जेजूक बरें जाणा आसलो. देखून तुमी करते करी जाता. आतां पळया निजायकी जेजू सांगता कोण आशिल्लें? शीस आशिल्लें. देखून जेजू सोडून गेल्या उपरांत तांकां आतां कोण आसा? पवित्र आत्मो कसो येवना न्ही. पवित्र आत्मो कसो येवना. पवित्र आत्मा जेजू बसयता ताका. पयलें आमकां बसयता म्हणटा न्ही, पयलो पवित्र आत्मो बसयता. पूण आतां चिंत्या जेजूचो सोडून गेलो जाल्यार कोण तांकां आसा? कोणी धैर्य दितलो आसा गी? कोणी समाधान करतलो आसा गी? बुजयतलो आसा गी? कोणी ना. देखून जेजू तांकां सांगता तुमी खंडीत तुमी भियेतल्यात, तुमचें समाधान तुमी वगडयतल्यात. देखून सांगता समाधान हांव
तुमचे थंय हांव दवरून वेता. समाधान तुमचे तें हांव दवरून वेता. मुझे समाधान तुमकां दिता. मुझे समाधान हांव तुमकां दिता. संसार असले समाधान दिवंक सकना. पळय मुगोचनो खंडीत वो संसार समाधान दिवंक सकना मुगोचनो. बिलकुल वो संसार समाधान दिवंक सकना. कित्याक म्हळ्यार वो संसार कोणाच्या पदवेकाल आसा? सैतानाच्या पदवेकाल आसा मुगोचनो. ह्या संसाराचो अधिपती कोण? देवसार तो जावन आसा मोगाचेनो. देखूनच वो संवसारांत तो जेजू गेल्यार कोण अटॅक करता? आसलें समाधान सगळें तो पळयता. कित्याक? अधिकारी तो जावन आसा. देखून जेजू तांकां धैर्य दिता. पयलेंच तुमी भियेनाकात, तुमी टेन्शन करचें नाका. कित्याक? हांव आसा. देखून संवसाराचो अधिपती देवसार जावन आसा. कित्याक? तो फटीचो बापय मोगाचेनो. तो सोरांचो सोर. सोर कित्याक येता? फकत सोरोंक येता, जिविशी मारूंक येता आनी विभाड करूंक येता मोगाचेनो. सोर विभाड करूंक येता. देखून पळया कितें आमकां विभाड करता सोर. जेजू क्रिस्ता मरिपात आमी कितें जोडलां पळया. जेजू क्रिस्ता मरिपात आमी जोडली ती शांती जावं दी, या ते समाधान जावं दी, या तो संतोष जावं दी, या ते उल्हास जावं दी, या ते जिवीत जावं दी. हें सगळें आमी कोणा मरिपात जोडलां? जेजू मरिपा जोडला की ना? जेजू मरिपा जोडला. म्हाका ही जोडलें सगळें तो कितें करता? तो खाण सोडून काडूंक सोडटा. जर तर आमी ताका इडें दिता जाल्यार मात्र, ना जाल्यार साध्य की ना, बिलकुल साध्य ना. देखून पाऊल सांगता ताका इडें दिनाकात म्हणटा देवाचें उतर. देखूनच पळया, देखून जेन्ना ताका आमी इडें दिल्ल्या वेळार आमचें सगळें समाधान शांती तो काडून व्हरता मोगाचें. आनी सगळें काडून वेळ्ळ्या वेळार आमी कितें जाता? कंगाल जाता. शांतींत शांती ना, बिगडता. समाधान ना, समाधानान आमी कितें जाता? आमी निराशी जाता मोगाचें, कंगाल जाता. देखूनच मागीर कितें जाता? समाधान शांती ना वेळ्ळ्या वेळार खाली इल्ले कश्ट आयले म्हण चिंत्या, खाली इल्ले सलवणी आयली म्हण चिंत्या. आमी कितें जाता? शांती बिगडता आमची, समाधान बिगडता, सगळें बिगडता. कांय ना. कित्याक? आमच्या लागीं आसचें सगळें कांड इल्लोसो भवार्थी आसलो, ताणें भवार्थान आमी दंडळ्या आनी भवार्थान ती आमी अस्कत जाल्या. अशें सगळें तो कितें करता? तो कांड व्हरता मोगाचेनो. देखून आज तोच जेजू क्रिस्त आज म्हाका आनी तुका आमकां कितें करता? तो धैर्य दिता मोगाचेनो. देखून कश्ट आयिल्ल्या वेळार जावंक पुरो जायते कश्ट आमकां येता. प्रत्येक तरान आमकां कश्ट जावंक पुरो आमच्या पथका वरवीं येतात न्ही. आमी केल्ल्या पथका वरवीं आमकां येवंक पुरो जावंक पुरो आमकां कश्ट. परिक्षा आमची जाता न्ही. परिक्षा आमची आमी पारखून पळयता देव. पळय की न्ही, देव आमकां पारखून पळयता मोगाचेनो. भवार्थान आमी कितलें घट आसांव गे, भवार्थान आमी कितलें थीर आसांव घेवन पळया. धाकल्याक सांगचें जाल्यार जेजूस शीस पळया. शिसा शिसा थंय भवार्थ उणो आसलो न्ही. पळया आजचो भवार्थ कोण तो? शतापतीचो साकोर. शतापतीचो साकोर पिड्यान पडलो न्ही. शतापतीचो साकोर पिड्यांत पडल्या वेळार तो कितें करता? जेजू सरशीन येता. जेजू सरशीन गेल्या उपरांत तो सांगता वय आसल्या मातबऱ्यांक, व्हडल्या व्हडल्या प्रधान याजकांक, जुदेवांक तो जेजू सरशीन धाडटा. व्हडल्या व्हडल्या प्रधान याजकांक आळे ताका तेक्के वचून सांग म्हजो पूत पिडेन पडला म्हूण सांग म्हणटा. आनी तो वेता मोगाचेनो. आनी वेता आसतना कितें करता? वचोंक वेता. उपरांत शतापतीक कळटा तो शतापती म्हळ्यार शतापती कोण? शता म्हळ्यार 100 शतक आमी म्हणटा न्ही. 100 सैनीक असो तो अधिकारी. ताच्या हाताखाल तो म्हणटा न्ही, ताच्या हाताखाल जायते सैनीक आसले. हें कर तें कर, हांगा बोस उठ बोस म्हळ्यार ते सगळे कितें करतले? ते करतले. जाल्यारय तो पळया ताका निमाणें ताका बोगता ना, जेजून हांगा येवचें नाका. कित्याक? ताणें म्हज्या पाक्या भितर म्हजे जशें येवंक हांव योग्य न्ही म्हूण तो सांगता मोगाचेनो. ताणें काल एक उतार सांगल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो म्हणटा मोगाचेनो. पळया तसलो भावार्थ आज जेजू आज आमकां सांगता मोगाचेनो. जेजू पाट गुणून सांगता तांकां. पळया आज तितलो आसलो भावार्थ सगळ्या इस्रायलांत म्हाका पळोवंक मेळचो ना म्हणटा. तेच बरी हांवें आतां सांगलें. जर तर आमी मोगाचेनो आमच्या जिवितांत कश्ट विघ्नां सलवणी आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार जर तर मोगाचेनो आमी आमच्या भावार्थांत आमी दंडळटाव तर आमी आमच्या कश्टांत आमी दंडळटाव तर आमी कितें जाता? निराशी जाता, कंगाल जाता. जायते फावटी आमकां कश्ट मेळटा. तितलेंच न्ही आमकां आयकूंक मेळटा न्ही. कित्याक आतां सोम्याक आमी पाटलाव केलो म्हणटा आसतना, सोम्याक आमी स्विकार केले म्हणटाना आमकां आयकूंक मेळटा की ना?
मेळटा मोगाचें तिरस्कार आमकां मेळटा आमच्या शेजारा जावं पुरो आमच्या कुटुंबा मुखांतर जावं पुरो हे सगळे कश्ट आमकां सोसूंक मेळटा मोगाचें पूण मेळल्यार पूण जेजू आज आमकां कितें सांगता पळय आज आमकां जेजू धैर्य दिता कितें आमकां धैर्य दिता पळय देवाचे उतर कितें सांगता उगडापणाच्या बुकाक आमी कितले दीस हे कश्ट घे सदांच कश्ट घे पळया देवाचे उतर कितें सांगता उगडापणाच्या बुकांत अध्याय 2:10 रेव्हल्यूशन चॅप्टर 2:10 तुका कितें सकट सोसूंक मेळटलें म्हणले विशांत तूं भिये नाका आले आज जेजू आमकां कितलें बरें आमकां धैर्य दिता पळया मोगाचें आज आमकां कितें आज आमी हांगा सोसून कितें आसां जाल्यार कश्ट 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 म्हूण सोसून आसां जाल्यार म्हणून आज जेजू आज आमकां सांगता मोगाचें पळय भिया नाका म्हूण जेजू धैर्य दिता तुमकां पारखून पळोवचे खातीर तुमचे भितरल्या थोड्यांक सैतान बंदीन चेपचार आसा कितें करच्या खातीर आमकां पारखून पळोवच्या खातीर मोगाचें पारखून पळोवच्या खातीर पारखून पळोवचे खातीर तुमचे भितरल्या थोड्यांक सैतान बंदीन चेपचार आसा सगळ्यांक सगळ्यांक न्ही थोड्यांक म्हणटा थोड्यांक पारखून पळोवन सैतान वास सैतान बंदीन चेपचार आसा 10 दीस पर्यंत तुमकां दगतणी सोसूंक पडटली मोरा पर्यंत तुमी विश्वासी रावा आनी हांव तुमकां जैताचो मुकुट म्हणजे जिवीत दितलो पळया आमी कितें करूंक आसा काय ह्या कश्टांत मोगाचें आमी निराशी जायनासतना कंगाल जायनासतना आमी कितें करूंक आसा मोरा पर्यंत विश्वासी केदाळा मोर विश्वासी रावता आमी वय पूण मोरा पर्यंत आमी विश्वासी रावता गी हें गरजेचें विश्वासी रावता वय पूण मोरा पर्यंत न्ही मोरा पर्यंत म्हणटा देवाचें उतर देखून पुढच्या शिकोवणी सांगलें शेवट गरजेचो खंयचो आरंभनी शेवट गरजेचो आमी देखून पळया सालमावर आयने तो खंय दाळा सर विश्वासी आसलो उतार प्राय पर्यंत तो विश्वासी रावलो पूण परक्या देवाने कितें केलें ताचें काळीज परक्या स्त्री आनी परक्या देवा सरशीन तो ओडलें खंय गेलो तसो विश्वासी मोग थंय गेलो आमच्या जिवितांत ती अशेंच घडटा मोगाचें आमी विश्वासी रावता म्हणटा पूण ती परिस्थिती येता आसतना तो संदर्भ येता आसतना ह्या जेजूतान म्हाका कांय मेळोना ह्या जेजूतान म्हाका जेजूक वळखलो पूण म्हाका कांय मेळोना कोणी एकल्यान सांगलें आले थंय वच ते एक नोवेना कर तें नोवेना कर थंय वच तुका सगळें मेळटलें म्हणून तूं जेजूक सण थंय येताय जाल्यार कितें केलें विश्वास धंडळ्ळो मोगाचें आज तेंच देवाचें उतर आमकां दिलो मोरा पर्यंत हांवें आनी तुवें विश्वासी राव म्हाका जेजू हांगा तेंच सांगता कश्ट येवं दी विघ्न येवं दी सलवण येवं दी कितें येवं दी तूं बेड्डर आसूं दी खालेंय जा तुवें काल एकच काम केल्यार पुरो मोरा पर्यंत विश्वासी रावल्यार पुरो तितले देखून जाकोबी सांगता न्ही नाना तरांचे कश्ट तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तें तुमचें बागस म्हूण तुमी लेखा जाय कित्याक मोग करतल्यांक कित्याक तुमची परीक्षा ती वरोवणी जाल्या प्रस आमकां कितें दिता काय देव जिविताचो मुकुट दितलो म्हूण देवान जेजून आमकां बासायला मोगाचें देखून तेंच सांगता देवाचें उतार कितें सांगता तो जैताचो मुकुट तो आमकां दितलो तर आमकां ह्या संवसारांत खंत बेजाराय आसतली गी खंत बेजाराय दूख आसतलीच मोगाचें कित्याक म्हळ्यार पळया जेजून सांगलां गी ना जेजून सांगलां मोगाचें तर आमी कितें करी जाय पळय जेजू आमकां कितें सांगता पळय आमी पळया जॉन चॅप्टर 16:33 जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 16:33 30 आनी 3 वळ वाचया आमी म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यान ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यांत संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच पळया संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच म्हणटा देवाचें उतर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यांत कित्याक म्हळ्यार जेजून पयलेंच धैर्य दिलां अशें सांग तुमी कळवळचें न्हय तुमी विश्वास सांडचो न्हय म्हणून जेजून पयलेंच धैर्य दिलां देखून हांगा सांगता तुमी आसतलीच म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी हांवें ओडोली हांवें सांगलें जायते फावटी आमकां भोगूंक पुरो आमकां ही चिंतापी येवंक पुरो हांव मागणें करतां हांव रेतीरेक वेतां हांव कितें करतां हांव देवाची स्तुती करतां देवाक हांव वर्सितां न्ही हांव देवाचे उतार वाचतां देवाचे उतार नियाळ करतां देवाचे उतार ध्यान करतां देवाचे उतार हें सगळें करतां जेजूक हांवें स्विकार केलां जेजूक हांवें वळखलां जेजूचो मोग हांव करतां पूण जाल्यार कित्याक म्हाका हे कश्ट म्हूण आमचे चिंताप जायते फावटी आमकां येवंक पुरो येता गे
थोडे पटी येता सत्य सांगले देखूनच येता मोगाचें देखून सांगता जेजू येवंक पुरो कित्याक म्हळ्यार त्या दाळा आमी कितें पळयात जेजू आमकां आनी कितें धैर्याचें उतर दिता पळया ह्या कश्ट आमकां कितें तयार करून दवरल्यात की खंयच्याक म्हण पळया निजायकी पळोवंक गेल्यार हे कश्ट आमकां खंयच्याक तयार करतात म्हण पळया 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4:17 आमी काडया कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 4 ओळ 17 कितें आमकां सांगता पळया कित्याक आमचे वयर येतात ते हलवायेचे आणि तात्कालिक कष्ट तक कसलीच सर नातलेले अनंत सासनीक महिमेक आमकां तयार करतात पळया मोगाचेनो आमचे वर येतात हे तात्कालिक टेम्पररी कश्ट ने कश्ट सदांच्या कश्टान देव आमकां जियोंक सोडटा गे ना मोगाचेनो देव कश्टांत आमकां जियोंक सोडिना देवाक ती आशा ना कित्याक कश्ट आयल्या उपरांत कितें आसता गे ना कितें कश्ट जाल्या उपरांत सूख आतां आमकां येता म्हणटा आसतना एक हायवे आसा आतां आमी रोड येता आमकां हायवेक आमी येचे जाल्यार ह्या सिटींत हांव आमकां कितें मेळटा सिटींत कितें आसता सिग्नल आसता कित्याक न्ही मदें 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 रेड कितें करता सिग्नल आमकां दवरता सिग्नल मेळ्ळ्या उपरांत कितें करूंक आसा आमी रावोंक आसा न्ही ताच्या उपरांत ऑरेंज कितें पडटा ग्रीन पडल्या उपरांत आमकां वचूंक पूण आमी कितें जाता तें आमकां मुखार वचूंक आसा गी ना थंय परतून रावोंक आसा गी ना परतून वचूंक आसा गी ना आनी सीदा तुका हायवे मेळ्ळो म्हणटा आसतना कितें जाता सीदा निट्ट वचूंक आमकां जाता मोगाचें तेच परी मोगाचें कश्ट दूख ह्या संवसारांत आमकां आसात देखून देव त्या कश्टांची आमची परिक्षा करता आनी ती वरवणी जाल्या उपरांत देव आमकां कितें करता जिविताचो मुकुट आमकां दिता मोगाचें देखून सांगा आमी आसले हे तात्कालीक अनंत सासनीक महिमेक आमकां कितें करतात खंय तयार करतात मोगाचें देखून कश्ट येताना आमचें समाधान आमी उगडोवचें न्हय हे आमी उडास दवरी जे कश्ट आयल्यात वय हांगा टेम्पररी कश्ट आसूंक पुरो पूण आमकां जियोंक खंय आसा स्वर्गार मोगाचें सस्नाक जियोंक थंय आसा मोगाचें देखून देवाचें राज तितल्या सुलाभायान हांवें आनी तुवें जोडूंक जायना मोगाचें देवाच्या राजांत आमी देवाचें राज जोडूंक जाय जाल्यार देवाचें उतारी सांगता जायत्या कश्टांतल्यान आमी उतरून वचूंक आसा म्हणटा जायत्या कश्टांतल्यान कित्याक देवाचें उतर पळया धर्मदूताची कृत्यां अध्याय 14 ओळ 22 ओळ कितें सांगता पळया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 14 ओळ 22 ओळ पावलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्त्राक इकोनियाक आनी शेकी पिसिडियाच्या अंतियोकाक ते पाटी आयले वाटेर आसता भावार्थान थीर रावोंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिले देवाच्या राज्यान प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरा जाय अशें म्हणून तांणी तांकां भूत सांगली देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरा जाय पळया मोगाचें देवाच्या राजांत हांवें आनी तुवें आमी प्रवेश जावंक जायत्या कश्टांतल्यान आमी उतरोवंक आसा सुलाभ मेळटा गे आमकां देवाचें राज ना कश्ट आमकां आसात मोगाचें त्या वेळा मात्र कश्टा उपरांत कितें येता आमकां जैत मेळटा मोगाचें तें राज आमी जोडूंक शकता देखून जेजूचे रिस्तीक नदर गेल्यार जेजूचे रिस्तीक दिश्ट गेल्यार आमकां कळीत आसा न्ही बापाच्या उजव्याक आतां तो आसा गे ना जेजू बापाच्या उजव्याक आसा तो देखून बापा खातीर थंय आतां तो वावूर नासा जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो सुलाभायेन गेलो गी ना कश्ट काडल्यात गी ना सलवणी काडल्यात गी ना काडल्यात मोगाचें तो सलवणी म्हळ्यार तो कितें जाला कश्टाला मस्त कश्टाला सलवाल्यारी जैत जोडला गे ना जैत जोडला मोगाचें जायत्या कश्टांतल्यान उतरून गेला देखून आज जेजू आमकां एक देख दिता धैर्य दिता कित्याक म्हजी देख तुमी घेजय म्हजी देख तुमी घेजय म्हणटा मोगाचें देखूनच आज देखून ते आतां परत सुरवाची वास परत आमकां देखून जेजू आमकां कितें दिता की जॉन 16:33 ती कंप्लीट करया बेजाराय आसतलीच पूण जेजू आमकां कितें म्हणटा पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला पळय हेंच उतार आमकां पुरो मोगाचें देवाचें उतार आमकां केदाळाय आमकां धैर्य दिवचें उतार जावन आसा हेंच एक उतार पुरो देवाचें उतार आमकां धैर्यान भरता गे ना धैर्यान भरता मोगाचें शांती समाधान आमी बिगडलेल्या वेळार देवाचें उतारच आमकां धैर्य दिवंक शकता न्ही आमच्या आत्म्याक शांती बाबा रोशनान ओडून सांगलें न्ही आमकां शांती खंय जाय खंय आमकां आमच्या आत्म्याक शांती कोण दिवंक शकता जेजू एकलो मात्र मोगाचें देवाचें उतरा मरिफात मात्र ही आमकां शांती जोडूंक आमी
सक्ता मोगाच्या नो देखूनच हांगा सांगता धैर्य घे हांवें संवसाराचेर जैत वेला पळया जेजू हांगा म्हणटा जेजून ह्या संवसाराचेर आतां जैत व्हरूंक ना जेजू आतां म्हणटा वय हांवें संवसाराचेर जैत वेला पळय आमकां मुखल्या अध्यायान वाचूंक गेल्यार 18व्या अध्यायान 19व्या अध्यायान आमकां वाचूंक गेल्यार आमकां कळटा जेजूक तें फर्मायतात कुर्साचें फर्माण दितात आनी कितें दितात जेजूक धरतात मरणाचें फर्माण दितात आनी ती जेजूक तें कश्ट दितात गिना जेजू कश्ट दितात जाल्यारय मोगाचें जेजू कित्याक ही उतरां सांगता धैर्य घेया कित्याक जेजू सगळें बरें जाणा आसलो मुखार कितें घडोवंक आसा मुखार कितें जावंक आसा तें सगळें जाणा आसलो जेजू तें करताच 100% जायना म्हणलें जेजू तें शब्द ना मोगाचें जेजू देखून जेजू पयलेंच सांगता कित्याक म्हळ्यार पातक्यांक म्हजें मरण जावन आसा तांकां तारान हाडूंक पूण नश्ट्याक त्या आनी खोट्या सक्तीक म्हजें मरण जावन आसा जैत असो एक संकेत म्हूण जाणा आसलो मोगाचें जेजू देखून जेजू जैरान सांगता हें हांवें जैत वेलां देखून तुमी कितें घेजो काय धैर्य घेजे म्हणटा मोगाचें न्हू देखूनच हांगा देखूनच आमकां जैत कोणें जोड दिला जेजून आमकां जोड दिला देखून ती वाट जैताची वाट जेजू मोच्या जैताची वाट देवान देवसराक सांगलें म्हजें तावन फोड देवान देवसराक सांगलें म्हजें तावन फोड म्हाका आजैत मेळ्ळें कोणें आमकां जैत जोड दिला जेजून आमकां जैत जोडून दिला मोगाचें न्हू देखून तुमी धैर्य घेया भियोवचें नाका म्हणटा पळया मोगाचें पळया देखून येसू जेजू क्रिस्ताक तर कसलें बिरुद आशिल्लें पळया आमी वाचया कसलें बिरुद ह्या जेजूक मेळ्ळें आमच्या जेजू क्रिस्ताक इजाया की आमी इजाया चॅप्टर 9 वर्स 5 to 6 पर्यंत आमी वाचया इजाया चॅप्टर 9 वर्स 5 to 6 कित्याक एक बाळक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला पळया एक बाळक आमकां जल्माला दाविदाच्या नगरी एक बाळ आमकां जल्माला आनी कितें केलां काय तो बाळक जेजू कितें जालां एक पूत आमकां दिला ताच्या कांदार अधिकार घाला पळया मोगाचें न्हू ताच्या कांद्यार कितें घाला काय अधिकार घाला म्हळ्यार सगळो अधिकार देवान सर्गार आनी पृथ्वीर कोणाक दिला जेजूक दिला मोगाचो सगळो अधिकार ताणें ताचेर घाला आनी ताका हे नांव दवरलां ताका खंयचें नांव दवरलां हे नांव दवरलां खंय पळया खंयचें नांव विस्मीत बुद्धीनार पळया तो विस्मीत अद्भुत स्वरूप असो तो विस्मीत आनी विस्मीत बुद्धीनार विस्मीत म्हळ्यार तें निजायकी तें डॉट येजें कॉमा येजें बुद्धीनार विंगड आनी विस्मीत विंगड कित्याक 5 नांवां तांकां दिल्या विस्मीत म्हळ्यार निजायकी तो अद्भुत स्वरूप असो विस्मीत आनी कोण बुद्धीनार बूद दितलो बुद्धीनार बरी बूद तो आमकां दिता बरो कावन्सिलर तो जावन आसा विस्मीत आनी बुद्धीनार पदवेदार देव बलिश्ट देव तो सत्यवंत देव तो सस्नीक बाप सदां काळ तो जियोंचो सस्नीक बाप शांती सोकुवर आनी खंयचें नांव 5 नांवां हांगा दिल्यात मोगाचें जायतीं नांवां आसात जेजू निजायकी पळोवंक गेल्यार जेजूक 100च्या वयर नांवां आसात मोगाचें हिरो एकलोच पूण नांवां जायतीं आसात जेजूक मोगाचें पळया कितलें पूण हांगा कितलीं नांवां दिल्यात ताका 5 नांवां ताका दिल्यात मोगाचें विस्मीत बुद्धीनार शांतीचो कुंवर तो जावन आसा म्हळ्यार समाधानाचो देव तो जावन आसा मोगाचें पळया आनी मुखार कितें सांगता पळया ही सगळीं नांवां कोणाक दिल्यात काय जेजूक दिल्यात मुखार ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजांत सदांकाळ शांती आसतली पळया ताचो अधिकार वाडत येतलो खंय आनी ताच्या राजांत सदांकाळ शांती आसतली सदांकाळ शांती टेम्पररी न्ही सदांकाळ शांती आसतली कोणाच्या राजांत जेजूच्या राजांत सदांकाळ शांती आसतली पळया आमी दावीद राया विशयांत सल्माव राया विशयांत आमी आयकलां वय की न्ही दावीद राय पळया दावीद राय आनी दावीद रायाच्या काळार आनी सल्माव रायाच्या काळार पळोवंक गेल्यार दावीद रायाच्या काळार कितें आसलें झगडीं आसली न्ही झगडीं झुजां दावीद रायाच्या काळार आसली दावीद रायाच्या काळार झगडींच आसली मोगाचें कित्याक फिलिस्तिया विरोध झुजू आनी फिलिस्तिया विरोध आक्रमण सगळें गाजा विरोध सगळें दावीद राय कितें करतालो सगळें झुजून आसलो पूण पळया
सलमावरायाच्या काळार कितें आसलें सगळी शांती सलमावरायाच्या काळार आसली 40 वर्सां ताणें राजवटकी केली आनी ताच्या काळार कितें आसलें खंय शांती आसली तो कितें म्हणटा म्हण पळया सलमावराय म्हणटा कितें पळया म्हाका शांती दिल्या म्हाका दुस्मान नात तो म्हणटा आमी वाचया रायांचें पयलें पुस्तक अध्याय 5 वळ 16 तावन 18 पर्यंत आमी वाचया रायांचें पयलें पुस्तक फर्स्ट किंग्स चॅप्टर 5 वर्स 16 to 18 आमी काडया सलमान ताका हो संदेश धाडून दिलो सर्व कुशींनी आपणाचेर मांडल्या झुजा वरवीं म्हज्या बापूय दाविदाच्यान सर्वेस्परान ताच्या दुस्मानांक ताच्या पांयां तळा घालीसर सर्वेस्परा आपल्या देवाच्या नांवाक एक मंदिर बांदूंक जालें ना म्हूण तूं जाणाय वय कित्याक दाविदरायाक मंदिर बांदूंक जालें गी ना दाविदरायाक मंदिर बांदूंक जालें ना कित्याक दाविदरायाक खुशी आसली दाविदरायाक मोहनय आसलें ते दाविदरायाची आशा दाविदरायाचो अत्रेक तो आसलो कित्याक म्हळ्यार हांव रावळेरांत जियेता हांव रावळेरांत जियेता म्हजो देव तंबांत जियेता देखून देवान रावळेरांत रावचें ह्या देवान तंबांत रावचें म्हाका खुशी ना देखून खंय रावचें खंय देवान खंय रावचें देवान देवाळ व्हडलें देवाळ बांदिचें म्हणून दाविदराय खुशी आसली पूण दाविदरायाचें चिंताप कितें जालें व्यर्थ जालें निर्फोळ जालें कित्याक म्हळ्यार दाविदरायाची आशा बरीच ताची चिंतापी बरीच पूण देवाची चिंताप दुसरें वैगिनी आमी जायते फावटी वाचलां देवाची चिंतपा जावं दी देवाचो वाटो जावं दी आमच्या वाटेक आमच्या चिंतनाक सरी जातात गी बिलकुल जायना देवाची उतर सांगता म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें देखूनच दाविदरायाक खुशी आसली पूण दाविदरायाक सर्वेस्परान तें देवाळ बांदूंक दिलें ना तो म्हणटा पूण आतां सर्वेस्परा म्हज्या देवान सर्व कुशींनी म्हाका शांती दिल्या म्हाका दुस्मानांत वा खंयच्याय अपायाची भिरांत ना पळया म्हणटा सोर कुशीनी खंयच्या कुशीनी सोर कुशीनी ही कुस पुरो खंयची दिल्या खुशी दिल्या ह्या कुशीनी खुशी शांती खुशी म्हळ्यार शांती संतोष न्ही मस्त शांती खुशी आसलें तें शांती आसा की ना देखूनच पवित्र फळां पैकी पयलें कितें येता मोग संतोष समाधान खुशी संतोष आसल्या कडेन समाधान आसाच मोग आसल्या कडेन संतोष आसाच संतोष आसल्या कडेन समाधान आसाच मोगाचें देखून खुशी चारय खुशीनी कितें दिलां समाधान शांती दिल्या कित्याक म्हळ्यार दुस्मान ना ताका खंय दुस्मान ना थंय झगडी आसात गी ना खंय दुस्मान ना झगडी थंय ना कित्याक सगळ्या दुस्मानान दाविदान कितें केलां धांवडेयला दाविदान मारून घाला दाविदान धांवडेयला मोगाचें कित्याक 40 वर्सां आनी मुखार बरें कन्न जिये म्हण पळया देखूनच कित्याक ताच्या काळार शांती आसली म्हणटा देखून आपायांची भिरांत आसतना त्या काळार पळया मुखार पळया आनी तांतूच 4 आनी 5 वास तें कितें सांगता पळया 4 आनी 5 युफ्रेटीस न्हंयचे तें तावन वास तो युफ्रेटीस न्हंयचे अल्तडीच्या सगळ्या प्रदेशाक टिप्साहा तावन गाजा पर्यंत असलेल्या सर्व रायांचेर अधिकार चलयतलो आनी ताचे भोंवतणीच्या सर्व मेरांनी शांती आसली पळया मोगाचें ताच्या भोंवतणीच्या सोर मेरांनी शांती आसली सलमाव जियेसर दान तावन बेरशेबा पर्यंत जुदासो आनी इस्रायलाचो लोक आपापल्या दाखवली आनी अंजुरा रुखा पोंदा सुरक्षीत जियेतलो पळया मोगाचें खंयच्या पोंदा खंय आपापल्या दाखवाली आनी अंजुराच्या रुखा पोंदे सुरक्षीत जियेतलो सुरक्षीत जियेतलो म्हणटा मोगाचें असो अर्थ म्हळ्यार दाखवालेच्या सावळे पोंदा बसचें अंजुराच्या सावळे पोंदा बसचें म्हळ्यार एक संतोशाचो संकेत हो जावन आसलो मिकाच्या परवादे ते आमकां तें वाचूंक मेळटा दाखवालेच्या सावळे पोंदा बसचें आनी अंजुराच्या सावळे पोंदा बसचें एक संतोशाचो तो एक संकेत तो जावन आसलो मोगाचें दाकासुरो कितें दिता संतोष दिता न्ही देखून ती दाविदराय सांगता ताच्या कितांनी दानी आनी दाकासुरो आसतना ना हेरांक मेळटा त्या संतोशा प्रास चड अदीक संतोष
ताणें म्हाका दिला देखून मोगाचें दाविदाच्या सालमांच्या काळार कोणाचें कितें आसलें काय सगळे शांती संतोषूच संतोष शांतीच शांती आसली म्हणटा पळय तांचोच आमकां वाचूंक मेळटा तांचो 20वी ओळ आमी वाचया 20 ओळ आमी वाचया रायाच्या सॉरी पाटये आतां पाटये रायाच्या पयल्या पुस्तक अध्याय 4 ओळ 20 आमी वाचया तें कितें सांगता पळया जुदासो आनी इस्रायलाचो लोक दर्या वेळेचे रेवे परी अगणित आसलो अगणित आसलो तो जेवन पिवन संतोषान आसलो तो कितें करनासलो खंय पियोन चियोन संतोषान आसलो म्हणटा मोगाचें कित्याक तें दुस्मान नात हांवें आत्तां सांगलें तें दुस्मानांतल्या झगडी नात आसा की झगडी नात तें कांय ना मोगाचें पळय हांवें चिंचे त्या काळाचो लोक 40 वर्सां जियेलो बागे मणीचे वय की न्ही न्ही सगळ्या पळय सगळ्या देशांत शांती आसा म्हणटा आसतना आमकां संतोष वय की न्ही सगळ्यात आमच्या इंडियांत सगळी शांती आसा म्हण सांगल्यार कितें जाता आमकां संतोष संतोषूच संतोष न्ही वय की न्ही शांती आमकां पळया मोगाचें न्हू जेवंक खावंक पियोंक कांय ना जाल्यार व्हडणी मोती किल्लेशी शांती समाधान तितलें आसल्यार पुरो गिना न्ही शांतीच ना जाल्यार समाधानच ना जाल्यार कितलें रुचीचें जेवण आमकां आसल्यार आमच्या लागीं कोरडो कटले दुडू आसल्यार आमकां कितें भक्ता गिताचें तें भोगूंक जाता गे आमकां जायना कांयच करूंक जायना मोगाचें आमच्या आत्म्याक शांती ना आनी कशें आमच्या जिवाक उल्हास येवंचो आमच्या जिवाक उल्हास येजे जाल्यार आमच्या कुडीक आमच्या उल्हास येजे जाल्यार खंयच्याक शांती मेळचे पयलें आमच्या आत्म्याक शांती मेळचे मोगाचें देखून हांवें आत्तां सांगलें त्या काळाचो लोक भागी जावन आसलो म्हणटा मोगाचें देखून आतां पाटये देखूनच जेजू सांगता ओडूल आमी वाचलें आमी खंय वाचलें आयजाया चॅप्टर 9:6 पळया ताचो अधिकार वाडत येतलो आयजाया चॅप्टर 9:6 ते परत आमी वाचया ताचो अधिकार वाडत वेतलो पळया मोगाचें शांतीच्या कुंवराजा राजांती सदां काळ शांती ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजांत सदां काळ शांती आसतली पळया मोगाचें देवाच्या राजांत सदां काळ शांती आसतली दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपले राज चलयतलो पळया मोगाचें तो कोणाच्या सिंहासनार बसतलो खंय दाविदाच्या सिंहासनार बसतलो दाविदाचें सिंहासन खंय सकला आसा की वयर आसा खंय आसा दावीद ह्या संवसारांत आसतना दाविदाचें सिंहासन खंय आसलें पळया त्याच सिंहासनार बसून कोण चलयतलो खंय तो आपले राज चलयतलो तो आपले राज चलयतलो आतां तावन निते काळी आतां तावन खंय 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 निते काळी न्याय नीतीन आनी प्रामाणिकपणान ते राज तो थीर करतलो पळया मोगाचें ते राज तो थीर करतलो देखून आतां शांती ना जेजून म्हळां न्ही आतां आमकां ह्या संवसारांत खंत बेजाराय आसतलीच पूण ताच्या राजांत शांती खंत बेजाराय ना कश्ट दूख ना मोगाचें देखून देखून सांगता ताच्या राजांत शादी सदां काळ शांती आसतली मुखार ते राज तो थीर करतलो आनी सांबाळतलो दळबरांचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान खंयच्या बळान खंय आपल्या मोगाच्या बळान मोगाचें न्ही तलवारीचें बळ न्ही झुजारीचे सैनिकांचें बळ न्ही रथा गोड्यांचें बळ न्ही मोगाचें फकत मोगाच्या बळान मोगाचें सगळो संवसार जिजून मोगान जिखलो गिना पळया बापान ह्या संवसाराचो द्वेश केलो की मोग केलो देवाचें उतर सांगता बापान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की मोग पळया सगळो संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो आमकां सस्नीक जिवीत मेळच्या खातीर मोगाचें देखूनच सांगता देवाचें उतार न्ही आमच्या सदांच कितें करतलो थंय मोगान तो बळान ते सगळें तो करतलो म्हणटा देखून किर्तनांत आमी वाचता न्ही दया आनी मोग सदांच तुका सांगात दितेली म्हणटा देवाचें उतार देखून मोगाचें मोगाक आशिल्ली सकत मोगांत आमकां कळीत आसा मोगान कितले गूण आटापून आसात न्ही आसा गी ना फकत मोग कित्याक देव म्हळ्यारच कोण देव म्हळ्यारच मोगाचें त्या मोगांत कितले गूण कितले सकत आटापून आसा मोगा भितर गुणा भितर मोगा भितर न्ही पळय पवित्र आत्म्याचें फळ पयलें फळ पवित्र आत्म्याचें एक फळ आनी त्या फळांत आसात कितलीं फळां 9 फळां आसात तूं पयलें फळ मोग न्ही त्याच मोगा भितर आसता आनी कितलें मोग सोंसणीक मोग दयाळ मोग मोसर करिना मोग अन्याय करिना मोग हेरांक पळोवन कितें करना
संतोष पावना मोग सगळें सोसून व्हरता, मोग सगळें सांबाळटा, सगळें करता मोगाचें. देखून आमची सगळीं कामां आमी मोगान केल्यार ती सक्सेस जाता की ना. खंयचेंय काम तें जावं दी, आमी मोगान केल्यार सक्सेस जाता. पुरपुरून केल्यार अर्ध्यारत रावता. पुरपुरून केल्यार तें अर्ध्यारत रावता. मागीर परतून मोग म्हणली सावी घाली त्या दळा ते मुखार व्हरूंक जाता. ना जाल्यार तें अर्ध्यारत रावता. मोगाक तितली सकत आसा. खंयच्यान ती करूंक जायनातलें काम तूं फकत मोगान कर गी. आतां भुरगीं पळय, धाकल्याक हांवें सांगचें जाल्यार भुरगीं चिंत्या. आतां भुरग्याक जोर सांगला थोडे पटी तांकांय राग येता. हांवें सांगचें धाकल्याक सार ताका थोडे पटी राग येता. तुवें कशें सांगलें, तूं मोगान सांगल्यार तक्षण येता आनी तें करता. सकट पळया आमच्या भुरग्यांक तशेंच मोगाचें न्हू. आमी भुरगीं पळया मोगान आमी करता तर मोगान आमी सांगता ऊस पुता तें हाडणें म्हणटना तो मोग तें कार्य करता की ना करता. मोगाक तितली सकत आसा. मोगा पत्कां बोगसूंची सयत सकत आसा म्हणटा न्ही, वय की न्ही. तो मोग अगापे मोग आमी आयकला न्ही. त्या मोगाक कांय कितें ना मोगाचें न्हू. मीतमेर ना, लिमीट ना देवाच्या मोगाक. पक्षपात ना, भेदभाव ना. कोणाय कितें जावं दी, खोट्यांचेरी आनी तो नितींचेरी, नितीवंतांचेरी, बऱ्यांचेरी तो मोग दाखयता की ना. खंडीत तो मोग जावं कितें देखूनच तो सगळें करतलो. कशें खंय सगळें मोगान तो तें थीर करतलो म्हणटा. पळया हांगा आमी आतां कितें आमी पळयता, जेजू कोणाच्या सिंहासनार बसून आपलें राज चलयतलो खंय दाविदाच्या सिंहासनार न्ही. पळया कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्परा देवान ताका प्रवाद्या मुखांतर एक बसावणी दिल्ली, उतार सांगिल्लें. कसली ती बसावणी पळया. आमी सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकाक आमी या अध्याय 17 2 सामुएल chapter 7 verse 12 to 16. 2 Samuel chapter 7 verse 12 to 16 काडया. तुझे दीस भरून तू तुझ्या पुर्वजा सवे विशव घेतलोय तेन्ना तुझे संततींतल्या तुझे कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुझ्या जाग्यार नेमतलो. म्हळ्यार सल्मावरायाक दितलो आनी ताची रासवडकी थीर सांबाळतलो. थीर सांबाळतलो म्हळ्यार भद्र सांबाळतलो. तो म्हज्या नावाक एक मंदिर बांदतलो. मंदिर बांदतलो आनी हांव ताचे सिंहासन थीर सांबाळतलो. थीर म्हळ्यार सदां काळ तें सिंहासन सांबाळतलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तो गुन्यांव करीत जाल्यार मनीस वापरतात ते बडयेन आनी मनीस दितात त्या मारांनी हांव ताका शिक्षा लायतलो. मनीस कसले बडी वापरतात त्या मारांनी हांव ताका शिक्षा लायतलो. तरी पूण तुजे मुखार हांवें पयस केलो त्या सावला वयलो म्हजो विश्वासी मोग हांवें काडलो तशें. पळया सावला वयलो देवान विश्वासी मोग काडलो. कित्याक तो विश्वासी रावोंक ना देवाक न्ही. ताणें विश्वासी मोग काडून उडयलो. देखून देव विश्वासी मोगी काडटा. पळय हांगा दाखोवन येता आमकां न्ही. देवाचें उतर सांगता जर हांव आनी तूं देवाक विश्वासी रावना जाल्यार देव कितें करता काय विश्वासी मोग पाटी काडटा काय. मोगाचो मोगूच पाटी काडलो जाल्यार देवान न्ही. सावलाची गत कितें जालें म्हण आमकां कळीत आसा. विश्वासी मोग हांवें तसो काडलो आनी तुजो काडचो ना मुखार तुजें काडलो तशें ताचे वयलो हांव तो काडचो ना. तुजे घराणे आनी तुजे राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतली आनी तुजे सिंहासन ससनाक तकतले. तुजें सिंहासन कितें जातलें काय ससनाक तकतलें. ससनाक कितें जातलें तें बाळटलें म्हणटा मोगाचें न्हू. पळया देखूनच हांगा आमी आयकलें न्ही. सिंहासन जेजू क्रिस्त मोगाचें न्हू. ह्याच सिंहासनार बसून जेजू क्रिस्त सगळें करतलो खंय. पळया आतां लुकाच्या शुभ वर्तमानाक आमी या. लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 1 वळू 30 आनी 2 तावन 30 आनी 3 पर्यंत आमी वाचया. लूक chapter 1 verse 32 to 33 पर्यंत आमी वाचता. पळय जेजू हांगा तेंच सांगता. पळया तो वर्तो जातलो. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत असो पूत म्हूण ताका आपयतले. आनी परमोन्नत असो पूत म्हूण ताका आपयतलें. ताच्या पूर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन ताच्या पूर्वज बापा दाविदाचें राज्य आसन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. पळय कितें दितलो खंय सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. मोगाचें देवान ताका पदवी दिल्या. सर्गार आनी पृथ्वीर आनी खंय सर्गी संवसारी आनी पाताळी देवान ताका सगळो अधिकार दिला. तोच जेजूस येवन सगळे अधिकार चलयता मोगाचें ह्याच सिंहासनार बसून ताच्या राजांत. आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो. पळया सदां काळ तो राजवट
करतलो आणि ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पळया आनी ताच्या राजवटकेक अंतच आसतो ना, आसचो ना. कित्याक ताच्या राजांत सदां काळ शांतीच आसतली म्हणटा. देखूनच सा पावलो एफेसकारांक म्हणटा आज आमची आनी तुमची, म्हजी आनी तुजी शांती कोण जावन आसा खंय. पळया सा पावलो एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत आमी एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 2:14 कितें सांगता पळया. क्रिस्तस आमची आणि तुमची शांती. कोण खंय. क्रिस्तस आमची आणि तुमची शांती जावन आसा मोगोचन. क्रिस्तस आमची आणि तुमची शांती. पळया आमी पवित्र पुस्तकांत आमी वाचलां गिदेयोना विशयान आमी आयकलां न्ही. गिदेयोन वो कोण जावन आसलो. वो एक सैनीक जावन आसलो मोगोचन. आनी तितलेंच न्ही, तो सैनिकांचो मुखेली तो जावन आसलो. आनी तितलेंच न्ही, तो एक प्रवादी तो जावन आसलो मोगोचन. तो एक प्रवादी जावन आसलो. आनी पळय ताका आनी एक नांव दिल्लें. काल नांव दिल्लें जेरुब्बाल म्हणटा ताका नांव दिल्लें. आनी तो न्यायकर्ता जावन आसलो. पळया एक दीस त्या गिदेयोनाक एक सर्वेस्परचो दूत थंय एक दिश्टीक पडटा. आनी दिश्टीक पडल्या वेळार पळया तो दूत कोणूय न्ही. तो कोण दूत. कोण तो दूत. जेजूस मोगोचनो. तो दूत कोण. जेजूस थंय येवन ताका दिश्टीक पडटा. आनी दिश्टीक पडल्या वेळार गिदेयोन कितें करता. त्या दिश्टीक पडल्या जाग्यार एक वेदी बांदता. आनी वेदी बांदून त्या वेदीक कितें नांव दिता म्हण आमी पळया. आमी न्यायकर्त्याचें पुस्तक आमी न्यायकर्ता चॅप्टर 6:21-24 न्यायकर्त्याचें पुस्तक अध्याय 6:20-1-4 पर्यंत आमी वाचया. सर्वेस्पराच्या दुतान आपल्या हातांतली बेटकाटी मुखार हाडली. मुखार हाडली. आनी तिचे तकलेन मांस आनी भाकऱ्यो आपडल्यो. वय गिदेयोनाक आपडल्यो. ताणें हाडले. तेन्ना खडपांत हांवन उजो भायर सरलो. आनी ताणें मांस आनी भाकऱ्यो ग्राशिल्ल्यो. पूण सर्वेस्पराचो दूत गिदेयोनाच्या दोळ्या मुखलो नंपैन जालो. तो नपैन जालो. हो. सर्वेस्पराचो दूत म्हूण गिदेयोनाक समजतस. पळया सर्वेस्पराचो दूत म्हूण गिदेयोनाक समजतस. ताणें म्हळें हाय सर्वेस्परा देवा, हांवें सर्वेस्पराच्या दूताक मुखामुखी पळयलो. पळया सर्वेस्पराच्या दूताक कोण कितें केलें खंय. ताणें मुखामुखी पळयलो. सर्वेस्परान ताका जाप दिली शांती तुजे सोवे आसूं. शांती कोणा सोवे आसूं खंय. तुजे सोवे आसूं. जेजू ह्या संवसाराक कितें हाडून आयलो. शांती हाडून आयलो न्ही. शांती तुजे सोवे आसूं. भिये नाका. तूं मोरचो नाय. तूं मोरचो नाय. गिदेयोनान ते सुवातेर एक वेदी उबारली. आनी ताका सर्वेस्परस शांती म्हूण नांव दिलें. गिदेयोनान कितें केलें खंय. एक वेदी उबारली आनी सर्वेस्परस शांती म्हूण ताका नांव दिलें म्हणटा. पळया मग तो कोणीय न्ही, तोच जेजू क्रिस्त मोगाचें परमेसरान आमकां वाचूंक मेळटा न्ही. देखूनच आमकां कितें म्हळें सर्वेस्परस शांती म्हूण ताका नांव दिलें म्हणटा मोगाचें. कित्याक जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक शांती हाडून आयलो मोगाचें. शांतीचो कुंवर तो जावन आसा. तितलेंच न्ही पळया जेजू मेलो, जिवंत जालो आनी जिवंत जाल्या उपरांत शिसांक तो दिश्टी पडलो की ना. दिश्टीक पडलो त्या वेळार जेजू तांकां कसलो संदेश हाडटा, कशें विश करता जेजू थंय येवन तांचे लागीं. आमी कितें प्रेज द लॉर्ड म्हण विश करता की ना. पळया जेजू येवन थंय विश करता तांकां. शिसांक कितें विश करता पळया. आमी वाचया जॉन चॅप्टर 20:19. जो हांवचो शुभ वर्तमान अध्याय 20:19 आमी काडया. त्याच आयतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीस दारां तांपून भितर एकठांय जावन आसले. पळया मोगाचें बियान एकठांय जावन आसलें. जेजू देखून हांवें पयलें सुरू केलें न्ही. समाधान ना म्हूण पयल्यांची हांवें ओळ काडिल्ली सुरू करतना शिकोवण. समाधान हांव तुमचें थंय दवरून वेता आनी म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां. देखून संवसार समाधान दिवंक शकना. देखून तुमी कंत करचें नाका, भियोवचें नाका. आतां तोच जेजू आयला. आतां सांगता कितें सांगता पळया. भियेना. तवळ जेजू तांचे मदेगांत येवन रावलो. जेजू तांचे मदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. आनी कितें म्हणालो. शांती तुमकां म्हणालो मोगाचें. पळया शांती तुमकां म्हणालो न्ही. देखूनच कोण हाडून आयलो शांती.
जेजू हाडून येयल्लो शांती मोगाचे न्हू. पळया ही शांती कोणा मुखांतर आमकां लाभता. आमी धर्मदूताच्या कृत्याक आमी या थंयच आमी वाचया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 10 ओळ 30 आनी 31. धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 10 ओळ 30 आनी 31. Acts chapter 10 verse 36. सगळ्या मनशा कुळासो सोमी म्हणतेल्या. पळया सगळ्या मनशा कुळासो कोण खंय तो सोमी जावन आसा मोगाचे सगळ्या मनशा कुळासो सोमी म्हणतेल्या. जेजू क्रिस्ता मरिफात शांती लाभता. जेजू क्रिस्ता मरिफात कितें लाभता काय शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक परगट केली. पळया ही परगट केली मोगाचे ही सुवार्ता आज आमकां लाभता जाल्यार ही शांती आमकां लाभता जाल्यार कोणा मुखांतर आमकां लाभता ने जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां लाभता मोगाचे जेजू कोणाय वरवीं ना कोणाय उद्देशी मेळना. कोणसोच सांत कोणसोची सांतीन या कोणसोय भाग्यवंत जावं दी कोणसोय जावं दी कोणूच मोगाचे आमच्या आमच्या आत्म्याक शांती दिवंक बिलकुल सकना मोगाचे कित्याक ताका आमची वळख ना. वळख आसा गे ताका तांकां आमची वळख ना मोगाचे आमकां ते पळोवन न्हू आमकां तांची आतां वळख आसा पूण ताका आमची वळख आसा. आमकां तांची वळख ना मोगाचे कशी आमकां शांती दितली ती. खंयचोय सांत जावं दी शांती खंयचेय सांत जावं दी सांतीन जावं दी मोरी माय जावं दी कोणीय जावं दी कशी ती आमकां शांती दितली कशें ती आमकां समाधान दितली कशी ती आमकां तारण सोडवण बाचावी रक्षण आमकां दिवंक शकतली गी ना मोगाचे कित्याक जिवंत आसात गे ती कोणी जिवंत नात मोगाचे हर एक आज देवान आमकां दिलां जाल्यार कोणा मुखांतर आयला जेजू क्रिस्ता मुखांतर आयला मोगाचे तिकूनच ही शांती आज आमकां मेळटा हें समाधान आमकां मेळटा. पवित्र आत्म्याचें तिसरें फळ हें जावन आसा मोगाचे मोग संतोश आनी समाधान मोगाचे हें सगळें जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां मेळ्ळें मोगाचे देखून क्रिस्तस आमची आनी तुमची शांती आतां पाटी येताच Efes 2:14 क्रिस्तस आमची आनी तुमची शांती. क्रिस्तस आमची आनी तुमची शांती आमकां जुदेवांक आनी तुमकां हेर जातींच्यांक एकवटायलेली ताणेंच. एकवटायली आमकां कोणे खंय एकवटायली आमकां ताणेंच मोगाचे क्रिस्तानच ताणें आमकां एकवटायल्या मोगाचे देखूनच सांग पावलो गलात घरान बरोवन सांगताने देखून आमकां जुदेव जावं दी ग्रीक जावं दी ने गुलाम जावं दी स्वतंत्र जावं दी आमकां आतां सांच्या मदें कसलोच आमकां भेद भाव ना मोगाचे भेद ना. कित्याक वो भेद कोणे काण उडयला क्रिस्तान वो काण उडयला मोगाचे देखून क्रिस्तस सगळ्यांक क्रिस्तस सक्कड मोगाचे क्रिस्तस क्रिस्तस मागीर शांती जावन आसा क्रिस्तस सगळ्यांक क्रिस्तस सक्कड मोगाचे. तर पळया आतां हे क्रिस्ताचें समाधान खंयसर आमी बिडार करी जाय खंयसर आमी दवरी जाय खंयसर आमचें तें येवन बिडार करी जाय म्हणटा सांग पावलो कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्राक आमी या Colossians chapter 3 verse 15 कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 ओळ 15 क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. क्रिस्ताचें समाधान खंय रास करूं खंय आमच्या काळजांनी रास करूं म्हणटा मोगाचे देवाचें उतार. हर एकल्यानी आमच्या काळजांनी ते आमी दवरी जाय. आमच्या काळजांत म्हज्या काळजांत ही खरी शांती आसा जाल्यार म्हाका मेळटा. तुज्या काळजांत तुका शांती आसा जाल्यार ती मेळटा. वय की न्ही अँड्रू ब्रदरांनी सांगलें म्हजी बायल शांती म्हणून म्हाका शांती मेळटा गे ना. शांती म्हणलें नांव आसा म्हणल्याक आमकां मेळना. शांती विल्ला म्हण घर आसा जाल्यार आमकां शांती मेळना मोगाचे ती शांती हांवें आपणायला. हांवें कशी आपणायली देवाच्या उतरा मुखांत मोगाचे आज आमच्या कुटुंबांत ही शांती म्हज्या बायलेन आपणायचे म्हज्या भुरग्यान आपणायचे म्हज्या पतीन आपणायचे ने ही सगळ्यांनी ही शांती आपणायचे जाल्यार म्हजी शांती काण तांकां दिवंक जाता. पयशे काण दिवयेत दुसरे खाली वस्तू काण दिवयेत म्हाका मेळिल्ले शांती काण दिता दिवंक जाता वा म्हाका मेळिल्लो भावार्थ काण हांवें तांकां दिवंक जाता ना. दोळ्यांक दिसनातल्यो संगती आमी काण दिवंक जायनात मोगाचे हे खंय तावन आयिल्ली ग्रेस्तकाय सर्गेन तावन आयिल्ली ग्रेस्तकाय खंयचीच मोगाचे आमी ती एकामेका वांटूंक जायना मोगाचे आमी आपणायचे. आज म्हजें तें तुजें तें वो भावार्थ उत्पन्न जायचें जाल्यार मोगाचे संदेश आयकल्ल्या वरवीं मात्र आमचें तें भावार्थ उत्पन्न जाता मोगाचे. आज हांव भावार्थान घट आसा जाल्यार आज हो भावार्थ म्हाका सासवाक तितलो भावार्थ आज म्हजें तें म्हाका लाभला जाल्यार हो भावार्थ काडून म्हज्या कुटुंबाक या म्हज्या बायलेक आमी दिवंक जायना. ताणें तो भावार्थ जोडी जाय जाल्यार ताणें तो कितें करी जाय ताणें तो आपणायचे. ताणें तो कसो आपणायचे देवाचें उतार आयकून आमी हर एकल्यान आपणायचे मोगाचे देखून आमकां शांती मेळा जाय जाल्यार ताका मेळ्ळी शांती हाका मेळ्ळी शांती ना. एकामेका आमी कितें करूंक जायना आमी ती दिवंक जायना. खुद्दू भायर तावन शांती म्हण ताका सांगीत देव तुका
शांती दितलो, देव तुका समाधान दितलो म्हूण सांगीत, पूण ताच्या काळजांत तर शांती ना जाल्यार ना, ताणें ताच्या काळजांत ताच्या आत्म्याक ताणें कशी जोडीजे शांती? देवाच्या उतरा मुखांतर ती जोडीजे मोगचन, त्या दाळा मात्र ती जोडूंक ती सक्ता मोगचन. देखूनच आमी खंय दवरूंक आसा ते खंय ते क्रिस्त देखून क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करू. देखून आमच्या काळजांनी क्रिस्ताचें समाधान रास करीजे. देखून म्हज्या काळजान समाधान आसा न्ही, म्हज्या काळजान समाधान आसा जाल्यार मगजून हेरांक आमी समाधानाची उतरां दिवयेत, समाधानान तांकां बुजोवयेत, शांतीची उतरां तांकां. म्हज्याच काळजान शांती म्हणली ना, समाधान म्हणलें ना जाल्यार हांव हेरांक दिवंक जाता की? आमी हेरांक दिवंक जायना मगजून. देखूनच हांगाय सांगता आमचो देव खंयचो देव, आमचे ते खंयचो देव बिडार करीजे खंय पळया. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता अध्याय 15:30-3 आमी काडया. रोमन्स चॅप्टर 15:33. शांतीचो देव तुमच्या समेस्त सवे आसो. खंयचो देव न्ही, देव म्हणलेले जायते आसात. ओडल बाबा रोशनी सांगले न्ही, आकाशी जावं भुमी जावं, देव म्हणलेले जायते आसात. ये शांती दितात की ना? ये शांती दिनात मोगचन. ये देव खंयचेच देव ये शांती दिनात. ये देव आमचे शांतीच उगडयतात, आमचे आसले शांतीच काण व्हरतात मोगचन. देखूनच शांतीचो देव तुमचे समेस्त सोबे आसो म्हणटा देवाचे उतार. पळया आनी एक समाधान सोदा म्हणटा. पळया वो शांतीचो देव त्या दाळा आमकां मेळटलो खंय. सेकंड कोरिंथियन चॅप्टर 13:11 आमी काडया. थंय कितें सांगता पळया, कितें आमी सोदीचे खंय. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 13:11. शेकी भावा भयणीनो, हांव तुमकां विदाय म्हणटा. आम तुमकां विदाय म्हणटा, गुड बाय म्हणटा. संपूर्ण काय जोडूंक वावुरा, संपूर्ण काय जोडूंक आज वावरूंक देवाचे उतार आमकां उलो दिता. म्हज्या उल्याक पाळो दिया, एक मोनाचे जाया, समाधान सोदा. समाधान सोदा. तवळ मोगासो आनी शांतीचो देव तुमचे सवे आसतलो. तेदळा मोगासो आनी शांतीचो देव आमचे सांगता आसतलो म्हणटा मोगचन. जेन्ना हांव आनी तूं त्या समाधानाच्या देवाक आमी सोदता, त्या शांतीच्या देवाक आमी सोदता, तो देव आमचे ते बिडार करता मोगचन. खंडीत तो आमचो बिडार करता. पळया शांतीचो देव आमच्या सांगता आसल्यार पळया सदांच आमचे थंय तो बिडार करता म्हणटा. पळया तातूंत रोमन 16 आमी या त्या दाळा कितें करतलो खंय. जर तर समाधानाचो देव शांतीचो देव म्हजे थंय तुजे थंय बिडार करता जाल्यार, ह्या बिडार करूंक आमचे थंय ताका कितें आमी स्वागत दिलां जाल्यार, आमचे थंय वस्ती तो करता जाल्यार तो कितें करतलो खंय. रोमन्स चॅप्टर 16:20 काडया आमी. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 16:20. तवळ समाधानाचो देव सैतानाक वेगीनच तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तीतलो. पळया समाधानाचो देव मोगचनो सैतानाक बेगीनच तुज्या पांया तळा घालन मस्तीतलो. आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवे आसो. पळया आमच्या सौम्य जेजूची कृपा तुमचे थंय आसो म्हणटा. पळया देखून पावलो सांगता कृपे विशयान आमी जायते आयकलां. ही मेळिल्ली कृपा वगडयनाकात म्हणटा, ही मोठ कृपा इन्कार करिनाकात म्हणटा देवाचें उतार. मग सदांच आमच्या सगळें कितें करीजे खंय ती आमी दवरीजे म्हणटा. देखून ह्या समाधानाच्या देवान आमकां जैत जोड दिला की ना? जैत जोड दिला मोगचन. पळया ही जैत कशें जोड दिलां आमी पळया. आमी वाचया हिब्रूस चॅप्टर 2:14-15. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2:14 आनी 15 आमी काडया. आनी आतां भुरगीं रक्त तमासाच्या सैंबाची जावन आसता. भुरगीं रक्त तमासाच्या सैंबाची जावन आसता. जेजूय ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो. हाचे वरवीं मोरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मोरणान ताणें पाडाव केलो. पाडाव केलो ताणें सलवयलो. अशें मोरणाचे भिरांतीन आपली सगळी जी निबर गुलामपणान जियेतल्यांक ताणें सुटका जोड दिली. पळया समाधानाच्या देवान आमकां सुटका जोड दिला की ना? सुटका आमकां जोड दिला. मग ताणें आमकां सोडयला, ताणें आमकां सुटका ताणें आमकां जोड दिला. कोणा मुखांतर? जेजू क्रिस्ता मुखांतर मोगचन. जेजू क्रिस्त मुखांतर ही सुटका ही ताणें आमकां जोड दिला आनी आमकां शांती ताणें आमकां दिला. देखूनच पाऊल सांगता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो कितें सांगता? यस क्रिस्ता मुखांतर आमी देवा थंय शांतीन जियेता. कोणा मुखांतर? यस क्रिस्ता मुखांतर आमी देवा थंय शांतीन तो जियेता म्हणटा. पळया रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5:1 आमी काडया. भावार्था वरवीं
आमी नितीवंतपण जोडला असता पळया पयलें तो सांगता भावार्था वरवीं आमी कशें जोडलां कितें जोडलां काय नितीवंत आमी जोडलां म्हणटा मोगोजन कित्याक वय खंडीत कित्याक नियमशास्त्र पाळिल्ले वरवीं आमी नितीवंत जायना मोगोजन नियमशास्त्र आमी पाळिल्ले वरवीं आमकां नितीवंत आमी जायना कशें कशें आमी जोडटा तें भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडला असता पळया भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडलां देखून कोणूच मनीस तो जावं दी नियमा वरवीं तो नितीवंत नियम पाळिल्ले वरवीं तो नितीवंत जायना कित्याक नियम पाळिल्ले वरवीं नितीवंत जाल्लो जाल्यार जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक मेल्लो व्यर्थ जाता आसलें वय की न्ही नियमशास्त्र कोणाच्यानी पाळोवंक जावना कोणाच्यानी तें पाळोवंक जायना कोणें पाळलें तें जेजून तें पाळलें मोगोचें जेजून तें पाळलें देखून देवाच्या सांगताने तो नियमशास्त्र रद्द करूंक तो येवना बगार संपूर्ण करूंक म्हण तो आयिल्लो म्हणटा नियमशास्त्र तो संपूर्ण करूंक तो आयिल्लो देखूनच ते हांगा सांगता नियमशास्त्र वरवीं जोडलां नियम भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडलां आसता आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्त उदेशी आमी आतां देवातय शांतीन जियेता पळया भावार्थ जेजू क्रिस्त उदेशी आमी हांगा आयकता जेजू क्रिस्त उदेशी देवातय आमी आतां शांतीन जियेता म्हणटा पळया रोमाकारां बरोबर त्याच अध्यायांत 15व्या अध्यायाक आमी या थंय कितें सांगता पळया त्याच भावार्था उदेशी देव आमकां समाधान बरो म्हणटा रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 15 वळू 13 कितें सांगता रोमन चॅप्टर 15 वर्स 13 तर देव बरवशाचे मूळ तुमी ताचेर दवरलेल्या भावार्था उदेशी तुमकां पुर्त्या संतोषान आनी समाधानान बरो पुर्त्या संतोषान आनी समाधानान बरो खंयच्या उदेशी भावार्था उदेशी मोगजनो भावार्था उदेशी तर पळया तर वो भावार्थ कोणाचेर भावार्थ देवाचेर भावार्थ जेजूचेर मोगजनो यस भावार्थ पळया मोगजन आमी वडोली सांगले आज ही सगळी ग्रेस्तकाय आमी जोडी जाय जाल्यार आमी कितें करूंक आसा ही शांती हे समाधान हे संतोष आमी जोडी जाय जाल्यार कितें करूंक आसा पयलें देवाचें उतर आयका जाय मोगोजन देवाचें उतर आयकल्या वरवीं मात्र आमी भावार्थ आपणावंक शकता आनी जेन्ना आमी हो भावार्थ आपणयता हो भावार्थ आमी जोडून घेता आमकां सगळें मेळटा की ना देखूनच पळया खंयच्याय आमी आयकलें न्ही खंयच्याय परिस्थितींत आमी आसल्यार फस्ट हांवें सांगलें तुज्या बोवारी चाराय कुशींनी कितेंय विघ्न ह्या दुस्मानान वेडो घाल्या जाल्यार जर तर तुजें भावार्थ म्हणल्यार एक हातेर म्हजें तें तुजें तें आसा जाल्यार आमचें समाधान आमी उगडयता गे ना आमचें समाधान आमी बिलकुल वगडावंक शकना तो भावार्थ आमकां आधार दिता मोगाचें त्या वेळार आमकां तो भावार्थ कितें करता आमकां आधार दिता देखूनच पळया जेजू कितें सांगता कोलोस्येकारांक बरोवन कितें सांगता आमी कशें समाधान जोडटा पळया कोलोस्येकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1:20 कोलोशियन चॅप्टर 1 वर्स 20 आणि त्याच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापित कर भूमीच्या आणि अंतराळाच्या सर्व रचनांक आपणातय राजी करून घेवची म्हूण आपणातय राजी करून घेवची म्हूण आनी ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफात समाधान स्थापित करून भूमीच्या आणि अंतराळाच्या म्हणटा हांगा अंतराळ न्ही जाय की ते सर्गीच्या म्हण तें जायचें मस्त पवित्र पुस्तकांत मस्त तर्जो आसात मग देखून तुमी देवाचें उतर ध्यान करतात निहाळ करता जाल्यार एकच खाली हो बायबल मात वचचो न्ही सांगत आसता कन्नड बायबल या KJV बायबल दवरून आमी कितें करी जाय मस्त तर्जो सुकला वडोली सांगले तें वडोले तें कॉमन पण एक कॉमन आसल्या बरी दोनी शब्द मस्त मस्त सूख आसा आतां नव्या बायबलान म्हाका गोत्तू ना आतां पयल्याच्या बायबल सांगता काल एकच बायबल आमी मस्त तर्जून थोडे आमकां रॉंग आमकां दिता संदेश आमकां दिता देखून आमी कितें करूंक आसा 2-3 बायबल दवरून वय घे कालें घे न्ही घे म्हणून सारकें आमी कितें करचें पडटा आमी तें नियाळ करचें पडटा नाजाल्यार तें सेंटन्स तें कितें जाता तें रॉंग जाता मोगाचें पळय हांगा कितें जालें म्हणटा अंतराळाच्या मंदिर अंतराळ कोण आसा पळया मोगाचें कितलें सूख पळया सैतान कशें हांगा काम करता पळया अंतराळाच्या मंदिरां हांगा अंतराळाच्या सोर रचनांक आपणा तें राजी करची म्हूण गेलां पूण अंतराळ तें न्हय कितें सर्गींच्या रचनाक मोगाचें देखून पळया पण आतां आमी हांगा कितें आयकलें कोणा उद्देशी की खंयच्या उद्देशी आमकां आतां शांती मेळटा काय ताच्या कुर्साच्या रक्ता मरिफात कुर्साच्या रक्ता मरिफात मोगाचें भावार्था उद्देशी आमकां शांती लाभता कुर्साच्या रक्ता उद्देशी आज आमकां शांती लाभता मोगाचें पळोवंक गेल्यार त्या रक्ता मरिफात देवान कितें आमकां लाभ लागीना रक्ता मरिफात पळया मोगाचें देवान आमकां कितें केलां
त्याच्याच रक्तान ताणें आमकां धुवन नितळ केला गिना पवित्र केला मोगोजन त्याच्याच रक्तान ताणें आमकां नित्यवंत केला गिना ताणें आमकां नित्यवंत केला त्याच्याच रक्तान आमकां सगळें कितें केलां सोडयलां मोगोजन सुडका ताणें आमकां जोड दिला मोगोजन त्याच्याच रक्तान सगळें देवान केलां मोगोजन सगळें ताणें आमकां सोडयलां नित्यवंत केलां तितलेंच आतां आमी कितें वाचलें त्याच्याच रक्ता मारिपास आमकां समाधान स्थापीत करून दिलां म्हणटा देवाचें उतार मोगोजन देखूनच पळया हांगा कितें सांगता ह्या समाधानाचो महत्व कितें खंय देवाचें राज आमी आयकलां देवाचें राज खंयच्यान ताटापून आसा खंय नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दितात तें संतोश भोगच्यान आटापून आसा म्हणटा पळया ताचो महत्व कितें म्हण रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 14 ओळ 17 आमी काडया रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 17 कित्याक देवाचे राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापून ना पळया देवाचें राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत तें आटापून ना वय खंडीत तें तांतू आटापून ना देखून खंयच्याय खाणा वरवीं आमी देवाक मानवाल्ली जायना मोगोचें खंयचेंय खाण आमकां देवाक लागीं हाडिना खंयच्याय खाणा वरवीं हांव हें खायना तें खायना तूं मांस खायनासतना राव ह्या कांय फरक पडना मोगोचें हाचे वरवीं आमी देवाक मेसवाल्ली जायना मानवाल्ली जायना बगार नीत समाधान आनी पवित्रत्व दिता तो संतोष भोगच्यांत ते आटापून आसा नीत समाधान आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष भोगच्यांत तो संतोष भोगच्यांत आटापून आसा म्हणटा मोगोचें देखून आमी आयकलें जेजू क्रिस्ता मारिफात ही शांती आमकां लाभल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात हें समाधान आमकां लाभलां ताच्या रक्ता मारिफात आमकां हें समाधान लाभलां शांती लाभल्या ताच्या कुर्साच्या रक्ता मारिफात न्ही हें सगळें देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां लाभलां मोगोचें देखून जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या आमी वगडेन अशें आमी कितें करूंक जाय तेंचं सांगता देवाचें उतार जेजू पवित्रत्म्यान आज आमकां एकवटायला मोगोचें कोणें एकवटायला पवित्रत्म्यान आज आमकां एकवटायला मोगोचें देखून वो एकवटू आमी वगडेन अशें आमी कितें करूंक जाय एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 3 कितें सांगता एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 3 कितें सांगता पवित्रत्म्यान तुमकां एकवटायल्या पळय मोगोचें आमकां सगळ्यांक देवान कोणा कोण एकवटायला पवित्रत्म्यान आमकां एकवटायला एकामेकांतय समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा पळया हो एकवट आमी कसो सांबाळी जाय खंय एकामेका समाधानान जियोंक मोगोचें एकामेका रागान मोसरान जर आमी तुमी जियेता जाल्यार हें आमी एकवटांत आमी कितें करता एकवट आमचो तुडता मोगोचें समाधान आमकां एकवट लागीं हाडटा पवित्रत्व आमकां लागीं हाडटा मोगोचें देखून समाधान नासतना आमी हांकारान गर्वान आमी जियेता तर आमी कितें करता वो एकवट तो तुडता देखून देवाचें उतर निमाणी एक ओळ वाचया पळया रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्र समाधान देवान आमकां ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार ताणें आमकां लाभयलां देखून आमी कशें आसा जे खंय हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12 ओळ 14 आमी काडया हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 14 कितें सांगता सट्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी बागेवंत जावंक सोदा पळया आज देवाचें उतार आमकां आपोवणें दिता देवाचें उतार आज आमकां उलो दिता मोगोचें सट्टा लागीं मोगोचें सट्टा लागीं न्ही भेदभाव नासतना तो दुबळो तो ग्रेस्त ना सगळ्या एकामेका समाधानान जियोंक आपोवणें दिता म्हणटा आपोवणें आज आमकां दिता देखून ताच्या जेजू क्रिस्ता मारिफात मोगोचें देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार ही खरी शांती हें खरें समाधान आज आमच्या आत्म्याक जेजू देवान आमकां लाभयलां मोगोचें हें समाधान आमकां दिलां देखून हेंच समाधान हेरांक दिवंक आमी प्रयत्न करया मीठ जावन जियोंक आमी प्रयत्न करया आनी ह्याच समाधानान निमाणी घडी पर्यंत ह्याच समाधानान विश्वासी जियोंक तेच विश्वासी देवाच्या मोगान विश्वासी रावोंक आनी ह्याच समाधानान जियोंक तस्सो समय जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.